43 मेगावॅट वीज आमी गोंयांत करता. आमचें इंटेंशन आसा by another 2 years to 3 years we have to touch 250 megawatt, and by 2030 आमी ते कितले वाडोवंक शकता हें तुमकां हांव म्हणजे पावर डिपार्टमेंट कितें करतले तें तुमकां कळटलें, एनर्जी डिपार्टमेंट कितें करतलें तेंय तुमकां कळटलें. जवळ जवळ 75% वीज निर्मिती जाता पळय ती कोळशान जाता, आनी कोळसो पोल्युटेड, आनी त्या खातीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांणी ठरयलां की 2050 पर्यंत संबंध जी वीज निर्मिती जाता ती अंडर ग्रीन हें हाडची म्हणून. ह्या रवींद्र भवनाक तुवें हे ऑलरेडी डिमार्केशन केलां, DSLRान ऑलरेडी डिमार्केशन केल्लें आहा, आनी इमिजिएटली कॅबिनेटाकूय आतां येता ती, आनी कॅबिनेटाक गेल्या उपरांत कन्सल्टंट घालून तेचो टोटल एस्टिमेट करून टेंडरूय फ्लोट जातले बाय नेक्स्ट 6 months. सो कित्याक थंयसर आमचे ऑनरेबल आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरान तेका हांवें रिक्वेस्ट केल्ली की जर आमी म्हणटात पेडणेकार म्हणटात ती कलाकाराची खाण, आनी पेडण्या जर कलाकार इतले भरलेले आहात जाल्यार आमकां कितें तरी डिफरंट रवींद्र भवन जाय, आनी तेंच्यांनी एश्युअर केला की ते रवींद्र भवन येतले तेतून आमकां गुरुकूल आसतले जे आमच्या भुरग्यांक म्युजीक शिकपाक टिचर्स थंय अवेलेबल आसतले, आनी ते कंटिन्युअसली आमचे भुरगीं त्या फिल्डान ते म्हणजे कल्चरल एक्टिविटीजान शिकोवंक शकता. सो आमी